म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार आमी त्या सोम्या मुखार हजार जाल्या परत आमकां वो वेळ त्या सोम्यान आमकां फोव केला कित्याक तो काकुळटार ताची काकुळतीक मीत मेर ना त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा आमकां एक्सोडस 34:6 सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आणि उद्गारलो सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार देव सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार देव कित्याक म्हळ्यार आमची पातकां ताणे मेजली वयस जाल्यार ह्या संवसारांत आमी वाचूंक शकची ना कित्याक तो काकुळदार जाल्ल्या कारणा खातीर हर एक वेळार हर एक घडये आपल्या भुरग्यांच्यो तो काकूळ देवून आसा ह्या शनिवाराच्या सकाळीच्या वेळार 5:30 वरां ताची काकुळत मागूंक आमी जण एकली जमो जाल्या कित्याक आज आमी खंयच्या खंयच्या कश्टान आसा दुकान आसा हिरार आसा बेजार आसा असमाधानान आसा जाल्यार तो दया आनी काकुळत देवूंक आमची वाट पळोवन आसा मुखार रागार जावंक तो सवकास कित्याक ताचे गुण जावन आसा काकुळतीचे मोगान आनी विश्वासान भरलो आमचो देव जावन आसा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7:9 आमकां म्हणटा की तर सर्वेस्पर तुजो देव पण सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हूण म्हणून वळखून घे तो विश्वासी देव ताचो मोग करतल्यांक आणि ताचे उपादेश पाळतल्यांक तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता आणि आपलो सल्लो सांबाळटा कित्याक तो काकुळदार जाल्ल्या कारणान हर एका वेळार आपलो सल्लो तो सांबाळटा परतून म्हणटा की कीर्तन साम चॅप्टर 86:15 कीर्तन 80:15 म्हणटा की आमकां पण तू सोम्या दयाळ आनी काकुळतीचो देव जावन आसाय तू सोसनीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो त्या खातीर आज मागया प्रत्येक तरां सोम्याची काकुळत आमी अनुभव करया आमी ह्या गायनाद्वारे आमी त्या सोम्याक काकुळतीच्या दैवीक सत्य आमी उलोवमान म्हणया वेळार सोम्या वायला दारार तुज्या रावला पातकां मोची होवून हाडला म्हाकाच तुका आजर पिता सगळोच तुका काल जाता तुझ्या काकुळतीचे लागीं आमी धांवून आयल्या सोम्या तुज्या दारार आज उबे आसा त्या काकुळतीच्या दारा लागीं आमी उबे आसा वय सोम्या म्हाकाच तुका आजर पिता सगळोच तुका काल जाता म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या मदें आसा फादर पिवूस डिसोजा सियोमोगा दिएसीसो हे मोटवी शिकोवन हे नव्यान तो कंटिन्यू करून वेतालो दैवीक काकुळत आमकां हर एकलेकी दिता आध्यात्मीक सकत जेजू क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो दैवीक काकुळतीचें नवें आमी आरंभ केला आनी यूट्यूब फेसबूक चॅनला मरिफात ह्या दैवीक काकुळतीचें अनुभव आतां आमी जोडून आसा आज आमी विशेष तरान ह्या नोवेना वेळार मग्न करता सर्व याजकां आनी धर्मिकां पासून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो धर्मीक आनी याजकां मरिफात दैवीक काकुळतीचो अनुभव आमी जोडटा आमच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत एक धर्मीक आनी एक याजक
एक विशेष पात्र घेता. हर एका क्रिस्तावांच्या जिवितांत याजक एक वर्तें स्थान घेता. जल्मातून मरणापर्यंत याजकाचें एक पात्र महत्वाचें जावन आसा. तादेखून याजक आनी धर्मिका मरिफात देव आमचो मोग करता, देव काकुळदार, देव बक्षिता म्हणलो संदेश आमच्या जिवितांत आमकां लाभता. आनी तो याजक दैवीक काकुळतीचो हातेर जावन आसा. आनी ती धार्मीक भाव आनी भयणी दैवीक काकुळतेचे हातेर जावन आमचे मदें वावर करन आसात. उत्पत्ती पुस्तकांत 1 अध्याय 30 आनी 1 वळींत आमी वाचल्यार देवान जें कितें रचलें तें ताणें देखलें आनी ताचे दिश्टेक तें हरएकी बरें म्हूण ताका भोगलें. आनी त्या उत्पत्ती पुस्तकांत 6व्या अध्यायांत 5वी वळ आमी वाचून गेल्यार देवान मनशाच्या विशयांत अशें चिंतले विशयांत आमी आयकता. संवसारांत मनशाचें खोटेपण चडून आसलें. खोट्या चिंतपा शिवाय आनी खंयची बरें चिंताप मनशाच्या मोतींत आनी काळजांतलें. हे देव पळोवन अशें चिंता खंय कित्याक हांवें मनशाक रचलें गे म्हणून देव सुरसुरता. 1 अध्यायांत 30 आनी 1 वळ आमकां सांगता देवान रचलें हरएकी बरें आसलें. पाड जावंक मनशाक मागाचें नांव चड वेळ नाका. बरें काम करूंक बरें नांव जोडूंक मस्त वर्सांचें वावर आसा. जाल्यार एका व्यक्तीक ताचें नांव पाड जावंक एकच एक ल्हानशी ताजी करणी पुरो. तशेंच मनीस दीस आनी दीस गेल्ले बरी पातकांत बुडिल्ल्या वेळार पाताक आदार जियेल्ल्या वेळार तो देवाच्या दृश्टेन मोलादीक जावन आसलो व्यक्ती देव मनशाक कित्याक रचलें म्हूण सुरसुरचे बरी करता. आनी देव मनशाचें उणें पळोवन जाणा आसा. तो कितें करता? आमी वाचता उगडापणाच्या पुस्तकांत 30 आनी 4 अध्यायी 6वी वळ. देव दयाळ आनी काकुळदार. तो रागार जावचो न्ही. विश्वासी देव आमकां हरएकलेंचोय तो मोग करता. आमकां हरएकलें की तो जाणा आसा. किर्तन 130 आनी 9 अध्यायांत आमी वाचून गेलो तें कळटा आमकां देव आमकां हरएकलें की जाणा आसा. आमची बरी वळख ताका आसा. आमी चिंतचे पयलें तो आमकां समजून घेता आमचो देव. तातूंत मग अशें न्हू मनशान केल्ल्या अपराधा लागून देवान शिक्षा दिवन वचन जाल्लें जाल्यार खंडीत जावन मनीस संवसारांत हांव आनी तुमी विशेश तरेन आज पर्यंत जिवंत आसनातल्या. उत्पत्ती पुस्तकांत आमी वाचता आवरा विशयांत. नोयेच्या काळार आयिल्लें आवर हर एका पातकी मनशाक संपूर्ण नाश केल्लें. केवळ मनशाक मात्र न्ही हर देवाच्या सृश्टीत नाश जावन गेल्ली थोड्यांक सोडून. आनी त्याच 9व्या अध्यायांत आमी वाचता देव मनशा लागीं एक सल्लो करता. आतां आयिल्लें तें आवरा बरी आनी मुखार केदींच तशें आवर येवचो ना आनी आवर येवन मनीस नाश जावचो ना. देव उत्पत्ती पुस्तकांत 6व्या अध्यायांत सुरसुरलो देव मनशाक कितें रचलें गी म्हणून आतां नाश केल्ल्या वेळार देव सुरसुरता. देव काकुळदार मोगाचें न्हू. देवान आमच्या पातकांच्या प्रकार आमकां शिक्षा लाभयली जाल्यार आमी कोणीय संवसारांत आसनातले. तादेखून देव काकुळदार आनी ते काकुळतेचे अनुभव आमकां कशें मेळटा. काकुळतेचे हातेर कोण जावन आसा संवसारांत म्हणलें सवाल आयिल्ल्या वेळार काकुळतेचे हातेर जावन आसात धार्मीक आनी याजक. हर एक याजक कुमसाराच्या सक्रामेंतांत ताणें हर एकल्यांक बुजवण दिता आसतना देव काकुळदार म्हणलो संदेश येता. हांव आनी तुमी मस्तपटी कुमसाराक गेल्या. खंयचो याजक आमकां कित्याक पाताक आदारले, कित्याक इतलीं पातकां केले, सांगिल्लीं पातकां कित्याक तूं परत परत सांगताय म्हणिसार ना. कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसा देवान कोणाक विंचून काडला. एका पातक्याक विंचून काडन आनी एका पातक्याचें पातकां बक्षिता. देव काकुळदार आमच्या हर एकल्यांची मागणी तो आयकता. देवाचे काकुळतेचे हातेर जावन आसात याजक आनी धार्मीक. हें कशें कळचें आमकां? आमी वाचता जो आमच्या सुवार्थ्यांत 20 अध्यायांत 20 आनी 1 वळ. जशें बापान म्हाका धाडला हांव तुमकां धाडटां.
तुमी कोणाची पातकां बक्षितल्यात तांची पातकां बक्षतलीं, कोणाची पातकां तुमी बक्षिनांत तांची पातकां तशेंच उरतलीं. मगाच्या भावनांनी भयणीनो, एका याजका मरिफात देव आमच्या हर एकल्यांचेरी आपलो काकोळत दाखयता आनी आमचो मोग करता. कितलेगे याजक आनी धार्मीक आमच्या जिवितांत प्रेरण दिल्ले व्यक्ती जावन आसात. जल्मल्या दिसातून मरणाच्या तडी पर्यंती सक्रामेंत आमकां दिवन आमकां पोशण केल्ले, आध्यात्मीक रितीन आमकां वाडयल्ले कितलेगी याजक आनी धार्मीक भयण आसात. आज आमी थोडीशी मागणी शिकलां, थोडे आमकां आध्यात्मीक जिवितांत आमी वाडोवन आसां. आनी आतां जाल्यार आमी युट्यूबांत दुसरे दुसरे व्हिडिओ येता आसतना आज आमी ह्या आध्यात्मीक व्हिडिओ आमी पळोवन आसां आनी तो भाग्यवन आसा. म्हळ्यार खंयचोय याजकान दिल्लो तो रितेर शर्मा जावंक पुरो, मिसाचो शर्मा जावंक पुरो, वा आमकां शिकयली दोतोरनीची ती त्या दिसा आमकां दिल्लें बावार्थाचें दिर्वें आज आमकां बावार्थान वाडचें बरें केलां. तातूंत आज आमी विशेश तरेन मागया सर्व याजकां आनी धार्मिकां पासून. ती आमचे बरीत एक सामान्य मनशां, तांकां देवान वेंचून काडलां आनी तांकां पातकां बक्षुचें, बुजवण दिवचें, पिडा गूण करचें देणें तांकां दिलां. एक धार्मीक वा याजक केवल याजक मात्र धार्मीक मात्र न्ही, आमी कश्ट जाल्ल्या वेळार आमकां समाधान दिवचो, बुजवण दिवचो आमचो बापय आनी आवय. आमकां हर एकलें की मुखार वचूंक दिशा दाखोवचो आमचो मार्गदर्शक. आमच्या हर एकल्यांच्या मुखार वचून जेजून चलिल्ल्या वाट्यार चलून आमकां हर एकलें की वाट दाखोवचो एक प्रेरक, एक लिडर तो जावन आसा. याजक म्हळ्यार एक फुटबॉल आसले बरी. ताणें एकाच जाग्यार रावचें बरी ना. ताणें एका व्यक्तीतून अनेका व्यक्ती कडेन कशें फुटबॉल पास जाता गी तशें एका जाग्यातून, एका सिच्युएशन, एका संदर्भातून अनेका परिसराक परिस्थिती ताणें वचून पावचें पडटा. आनी थंय गेल्ले कडेन ताचें एकच काम जावन आसा, बरी खबर हर एकलें की दिवची. आयिल्ल्या हर एकलें की बुजवणेचीं उतरां उलोवचीं, धैर्याचीं उतरां उलोवचीं आनी हर एक पटी मोरये मयेन सांगलें तीं उतरां सांगचीं. म्हजे सरशीं न्हय, ताजे सरशीं वसा. तो हर एक दिवंक शकता. आनी एकलो याजक म्हज्या आनी तुमच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून ताणें वेदीचेर बली भेटयत आसतना मगाचें देव आमची मागणी आयकता. हर एका याजकान आमचेर बेसांव गेल्ल्या वेळार तो कोणी याजक जावं दी आमचेर देव बेसांव घालता. कित्याक म्हण ताणें सांगची तीं उतरां देवाचीं उतरां जावन आसात, सोम्येन दिल्लीं आज्ञा पाळचीं जावन आसात. त्या देखून दैवीक काकूळट आमी अनुभव करनासा जाल्यार आज एक याजका धार्मिका मरिफात. तर विशेष तरेन मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमी मागया सर्व याजकां पासून. तांकांय आमचे बरीत भोगनां आसात, तांकांय आमचे बरी दूख म्हूण भोगता, तांकांय थोडे पटी पिडा येता, तांकांय थोडे पटी कश्ट म्हणले येतात. लायक जावन तुमी कितें करीचें? तुमच्या फिरगजेंत वावर करनासच्या याजकां आनी धार्मिकां पासून मागा. तुमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत एक पात्र घेतल्या आनी हर एकल्यांक प्रेरण जाल्लो एकलो याजक वा धार्मीक आसतातच, तांचे पासून हर एक दीस म्हणले बरी मागा. आनी आज दैवीक काकुळतेचें नवें आमी आचरण करनासतना, नवें करनासतना आज आमी विशेष तरेन मागया सर्व याजकां आनी धार्मिकां पासून. हे मोगाचें न्हू, सोम्याची काकुळत केवल आमचेर मात्र न्ही, धार्मिकांचेरी, आमच्या याजकांचेरी आमी आतां मागया. काकुळदारा बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात तुवें संवसाराचो मोग केले. आमकां हर एकल्यांक तुजी कृपा अनुभव करचें विशेष देणें तुवें फावो केलें. सर्व याजकां आनी धार्मिकां मरिफात तुवें आमकां एक तुजे काकुळतीचो अनुभव जावचें हातेर तुवें याजकांक आनी धार्मिकांक केलें. आनी तांच्या मरिफात तूं काकुळदार, बोगसोनचो देव, मोग करचो देव म्हणलें संदेश आमकां तुवें दिलें. जेजू आज ह्या नोवेनाच्या वेळार आमी विशेष तरेन मागता सर्व याजकांक आनी धार्मिकांक तांच्या तुजी काकूळ दाखय, तांचे हर एक उणेंपण तूं पयस काड आनी तांकां जाय आसली सकत सर्गींतून देवे. आनी तांचे मरिफात सुवार्ता आणकी बळादीक रितीन हर एकलें की तुजी काकूळतेचो संदेश पावोवन दी म्हण आमी मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें
आम्ही अपूर्वायची शिकवण आयकली सुमेच्या काकुळती विशांत ह्या वेळार दुसरो दीस नव्यान असो जावन आसा. एक घडी भर एक ओळी आमी परत म्हणया. साम चॅप्टर 86 वर्स 15. पूण तूं सोम्या पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळदार. दयाळ आनी पूण काकुळदार तूं सोम्या पूण तूं सोम्या दयाळ आनी काकुळचो देव. दयाळ आनी काकुळतीचो तूं देव सोसनीक तूं सोसनीक मोगान आनी मोगान आनी विश्वासपणान भरलेलो. विश्वासपणान भरलेलो. ह्या वेळार दुसऱ्या नव्यानाचो दीस जावन आसा. आमकां आमी सोमेच्या हातांत समर्पण दिवया. सोमेची दैवीक काकूत आमचेर आमी मागून घेवया. सत म्हणटा देवाक सर्पदुरा बापाक सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे सांबाळलो ओंकार मोरयेतान जन्मालो पोंस पिलाताका ताणें कस सोंसले ताका कुसास जडलो तो मेलो आनी ताका केपिलो तो मेला मध्ये देवलो तिसरा मदलो परतून जिवंत जालो सर्गांत चडलो सर्पदुर देवपाच्या उजव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्यांची मनसुबी करतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभी भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षणे कुडीची जिवंतपण ससनाची जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां तळ्यान पडो दिनाका पूण वायटांतली आमकां नमान बरी कृपान भरलेले सुमी तुझे संगत आश्रयम ते सुदैवन स्थैम फादेश जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमा पप्प्यांक ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरी कृपान भरलेले सुमी तुझे संगत आश्रयम ते सुदैवन स्थैम फादेश जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमा पप्प्यांक ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरी कृपान भरलेले सुमी तुझे संगत आश्रयम ते सुदैवन स्थैम फादेश जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमा पप्प्यांक ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नव्यानाचे मागणे. आज येजाकांचे आनी धार्मिकांचे आत्मे म्हजे सरशी हाड. भोव काकुळदारा जेजू तुजे तावन येता सर बरेपण. येजाकांच्या आनी धार्मिकांच्या आत्म्यांनी तुजी कृपा वाडय. त्या निमती तांणी काकुळतीची बरी कामां करच्याक आनी तांकां पळयतल्या सर्वांनी सर्गी आसच्या दयाळ बापाक महिमा दिवच्याक. ससनाच्या बापा तुज्या दाका मुळ्यांत आसच्या तुज्या विसनार आत्म्याचेर म्हणजे येजाकांचेर आनी धार्मिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या आशिर्वादांच्या बळान तांकां भर. तुज्या हाताच्या काळजाच्या मोगांत ती लिपल्यांत. त्या मोगा खातीर तुजी सकत आनी उजवाड तांकां लाभय. अशें तांणी हेरांक साल्वासांवाच्या वाटेन चलोन व्हरच्याक आनी तुज्या अपारमीत काकुळतीची वाखाणी एका ताळ्यान गावच्याक ससनाक. आमेन. प्रत्येक तरान मागे आयच्या दिसा नव्याना द्वारी सोमेची दैवीक काकूत जण एकल्या ह्या आत्म्याचे देवने चित्र मागव्या. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परीपणा बसून मागे आमी प्रत्येक थरान ह्या पयल्या मिस्तेरांत समर्पण दिवया. आमी सोमेची काकूत आमच्या जण एकल्याच्या देवनेच्या खातीर सांगता म्हणी आमी जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मरे फार आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. प्रत्येक सांगता म्हणी आमी ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची
कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून मागया म्हज्या मोगाचेर दुसरो मिस्तेर हे दुसऱ्या मिस्तेरान आमी समर्पण दिवया सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस्तांक कश्टतल्यांक दुकान असल्यांक इराऱ्यान असल्यांक बेजारान असल्यांक संपूर्ण ती समेच्या आतां समर्पित कर मागव्या समेची काकूत सगळ्या पिडेवंताचे देवन येवं दी समेची काकू सगळ्या संवसाराचे देवन येवं दी सगळ्या लास्ट स्टेजीर असल्या पिडेस्तांक कोविडान कश्टतल्यांक कोणाचो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह येयला आज कितले लोक दुकान आसा आज हे पिडेच्या हातान कष्ट नासल्या जण एकल्या बाबळेच्या बादशाह खातीर मागया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर सांगाता म्हणे आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून तिसरो मिस्तेर आम्ही समर्पण दिवया या तिसऱ्या मिस्तेरांत मागया आज कितल्या कुटुंबात दुख आसा बेजाराय आसा हिराराय आज कितले लोक नाका जाल्ल्या संवयेक सांपडला कुटुंबांत खेस्तांवां अनेस्कळपणान जिवन आसा पातकाच्या हातान कश्ट आसात पातकाची संवयो आज कितल्या लोकांच्या भितर रिगोन देवातावन असले आत्मे पयस केल्यात त्या सुमिले सुमी हांव तुज्या काकूती लागीं आत्मे आज फाटी येवं दी जेजू दया दगे आत्म्याचेर म्हणून हांवें मागया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर सांगाता म्हणे आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपणापासून म्हज्या मोगाचेर मागया चवथो मिस्तेर ह्या चवथ्या मिस्तेराचेर मागया प्रत्येक तरान सोम्याची काकूत देवन येवं दी ह्या संवसारार आज कितली भुरगीं आमची कश्टान आसात शिकोवंक तांकां मोत येना कितली भुरगीं एडिक्शनान आसात कितली भुरगीं आज युवा जाणां पातकाच्या संवयान रात रातभर घरानात आवय बापाय दुकां खाराण जालात मागया येसुम्या ह्या भुरग्यांचे आत्मे युवा जाणांचे आत्मे तुज्या लागीं आमी आज समर्पण दिता पातका तावन तांकां सुटकाला पळय नितळ कर तांचे काळीज तांचे मन तांची जिवीत सोम्या आमी समर्पण दिता प्रत्येक तरान ह्या संवसारांत सगळे आमचे कोणें माग म्हणला तांकां जण एकल्यांक तुज्या हातांत समर्पण दिता मागता सोम्या आज परत एक पटी तुजी काकूत सगळ्या संवसाराचे देवन येवं दी म्हणून तुज्या लागीं परत मागता
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत सांगा कर. तामुणी आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सौम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कुडवीर आत्मो आनी देवपूर आमच्या पात्राच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पात्राच्या परिपूर्णापासून पांचवो मिस्तेर आम्ही समर्पण दिवया. मागया आमच्या पवित्र सभे खातीर, पाप साहेबा खातीर मागया, सगळ्या कार्डिनलां खातीर, बिस्पां खातीर, ह्या जकां खातीर, मणयारां खातीर, धर्म भयण्यां खातीर, समेच्या शेतांत वावर करतल्या जण एकल्या भाव भयणां खातीर समेच्या शेतांत समर्पित कर मागया. सम्या तुजी काकूत आमच्या पवित्र सभेची निरंतर देवण येऊन दी. काकूत कर सुम्याचे सू तुझ्या पदव्यान बोल मागया. आयच्या दिसा आमच्याले कोणे माग म्हणला जण एकल्यांक समेच्या समर्पित कर मागया. समेच्या अगणित काकूत जण एकला ते वळून येऊन दी. समेची दैविक सगळं जण एकला ते वळून येऊन दी म्हणून आम्ही गायना दोरी मागया वेळार. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मला काकूत आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मला काकूत आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मला काकूत आमची कर. म्हज्या मोगाचें दुसऱ्या दिसाचे नव्यान आमचें जालें. एक घडीभर आमचे हात आमी जोडया, आमचे दोळे आमी धांपया, मागया प्रत्येक तरान सोम्याचे काकुतीद्वारी संपूर्ण आमकां बादशाही मेळच्या खातीर, दैवीक सगत आमचे वळोवन येवच्या खातीर आयचो दीस जावन आसा पवित्रपणान आमी आचरण करया. आज राती मिसाचे बलिदान आसतलें या टीव्हीर, या लाईव्ह, या फिरगेच्यांनी. आज सांजेर हालेलुयाचो सणवाराक आमी आचरण करता आसतना आमकां आमी सुमेच्या हातांत समर्पीत करून मागया. फाल्यां सकाळीं 5:30 वरां आयतार जावन आसा सकाळीं 5:30 वरार पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना सांगता ह्या नव्यान आमी आराम करतल्या. तिसऱ्या नव्यान जावन आसा खंयचीय पेटिशन आसा आमच्या वॉट्सॅपाचेर धाडा आनी आमी कंटिन्यू मागतले. प्रेज द लॉर्ड.